आमी आजोसी आहा आनी हो रोड पिलारसान हे सायडल्यान ओल्ड गोवा वयता आनी ही जी आतां गाडी हे सायडल्यान पावल्या पळय ती एक्चुअली पिलारच्यान वयताली पूण हे सायडल्यान येवन होयन पडोन मागीर ती हांगासर हें जालेलें एक्सिडेंट जालेलो आहा। पूण जशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां त्या प्रमाणे चड इंजरी कांय जावना। तर हे सकाळीं इन्सिडेंट जाला म्हणटाले लोक, म्हणटाले सकाळीं इन्सिडेंट जालेले आनी रेजिस्ट्रेशन तर मारगांवचें दाखयता G08। तर हो ओल्ड गोवासान पिलारच्या सायडीन वयतालो आनी हो हे होवयन हे सायडीन पडलो। तो सेल्फ एक्सिडेंट हो। तो हे सायडीन कशें पावलो तें आमकां खबर ना, पूण हो रोड जो ओल्ड गोवासान पिलार वयता आनी हे आजोसी मांदूरच्या पयलीं येता तो गांव आजोसी एक्सिडेंट जाला आनी हे सायडीन पिलार वयता।